बीजेपीचे ते कार्यकर्ते म्हणटात तांकां ते टेररिस्ट कशें म्हणटा? सो हे कशें पळयता, बीजेपीन टेररिस्ट अशें आसा? आतां हांव बीजेपीन काय ना, सो हांव कसो म्हणटलो? ते ते थंय एक इशू घेवन, मिराबाग म्हणटा ते इशू घेवन खूब तेंप जालो, 20 दिसां वयर जाले ते फायट करतात आनी म्हाकाय आपयल्लो, दुसऱ्या पक्षाचे प्रेसिडेंटाक आपयलेले. मागीर जेन्ना हांव सोशल एक्टिविस्टांक मेळ्ळो तेन्ना थंय दिपक पावसकार तांकां घेवन आयलो आनी ताणें म्हणलें की तूं हो इशू काड. हांवें म्हणलें, इशू काडया, डब्ल्यूआरडी डिमांड्सांनी काडया आनी ताजे खातीर पयलीं एक एडजर्नमेंट मोशन मूव करया. एडजर्नमेंट मोशन हांवें सांगिल्लें ते भशेन हांवें तें मूव केलें त्या दिसा. आतां ते थंय पावून तांणी बोवाळ केलो. बोवाळ केलो कित्याक? भगत सिंगान म्हणिल्लें पयलीं की एक भेड्डे सरकाराक ताजे तर कान उगडे करतलो आनी एक आंधळे सरकाराचे दोळे उगडे करतलो जाल्यार अशें कितें तरी करचें पडटा. सो तांणी केलां कितें? तांणी बॉम्ब कांय उडोवंक ना, तांणी फक्त हातान धरून उबें रावलें. सरकारान ते खूब म्हणजे तीव्र प्रमाणान आपले तांचे रिएक्शन जालें. तांणी केस बीस कितें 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 केलां तें. Let law follow its course. I don't want to speak on that, but the fact is the BJP has called them terrorist, not knowing that they were their own workers. So केन्ना केन्ना जाता, उत्साहान उलोवप जाता. मुखेलमंत्री खूब रागार जालो, स्पीकर अनयुजली बेजार जालो, इवन हांव कसो बसता तेजेर रिएक्ट. तांकां पास तुमी सो हे सगळें तांकां दिसता की ते मातशे तांचे ओवर रिएक्शन जालें. ओवर रिएक्शन जावं, पूण मुद्दो थंय दवरुचो न्ही. मुद्दो आमी तेंच्या पासार तुमचे सायन आसा आसा. अशें हें जालां. आसा. आनी काल तुमी तेंचो सत्कारूय केलो. मागीर. आनी परत सांजचो तेंच्यांनी सांगलें की तुमकां कांयच खबर ना हेतूंतलें. हेजेर कितें म्हणपाचें तुमकां? पास दिवप हो म्हजो रायट. एसेंब्लीन आमदाराक रायट आसता पास दिवप. तांकां भितर घेवप काय ना हो स्पिकराचो रायट, कळ्ळें तुका? सो म्हज्या रायटान हांवें तांकां पास दिल्या. बाब दिपक पावसकार घेवन आयलो, तांकां तांकां पास दी म्हणून सांगलें, हांवें दिले. तूं फाल्यां कोणाक घेवन आयलो आनी तूं सांगता दी म्हणून, हांव ताजो बायोडेटा मागूंक वचना. हांव तांकां तांकां सायन मारता अशें म्हजें. आतां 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 ऑफिसान जर तूं आयलो जाल्यार इतले पास सायन मारिल्ले आहा म्हजे. विजय बाबा, असेंब्लीन तो प्रोटेस्ट केलो. हय हय, रूल टू असेंब्लीन प्रोटेस्ट केलं ते रॉंग. 297 प्रमाणे आमदाराचो हक्क पास दिवपाक हो रूल 297 सांगता. रूल 291 म्हणटा की power to admit it with the speaker. So wrong काय केलें ना म्हणटा तुमी ते वयर वचून प्रोटेस्ट करप? ना ना ना, हांव तांचे रॉंग केलें रॉंग केलें नाचेर उलयना. तांणी आपले इशूचेर एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर कितें तरी केलें, कळ्ळें तुका न्ही? तें सरकाराक चूक दिसता, सरकारान तेजेर एक्शन घेतली. आदल्या सरकारांनी हेच हाजेर तांकां रेप्रिमांड केल्या आनी जे इशू घेतिल्ले ताजेर तांणी ताजें सोल्युशन काडपाक फुडें सरल्या. आनी हिस्ट्री सांगता की कोंकणी एज्युकेशनाक, भट्टा कमिशन रिपोर्ट, मार्क्स स्कॅन्डलाचे, मागीर चर्चिलाचे मॅटर, मागीर आमचे मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन, मागीर ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट, हाजे वेळार खूब टायमार हें जाल्लें आहा. So there is a precedence. तेन्ना रिएक्शन अशें नाशिल्लें, हांगा ओवर रिएक्शन जालें. विजय बाबा.